मुरगांव तालुक्यातल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या प्राणी मोग्यांनी एकठांय येवन एक गट तयार केला। रस्त्यार जावपी अपघात टाळचे आनी भटक्या जनावरांची राखण करची हो एकमेव ह्या फाटलो हेतू आसा। तांच्यांनी मेळून अपघात टाळपा खातीर जनावरांच्या गळ्यांत रिफ्लेक्टर बेल्ट घातले। आरडी एक्सको खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक। खूप दीस जाले आमी पळयता हांगा आमच्या तालुक्यात अनेक गायो इंजर्ड जाता, कोण ताका मारता। फाटल्या दिसांनी आमी 2-3 दीस ड्रायव्ह करून थोडे गायो बैल आनी धाकटे वासरू आमी गोशाळेन शिफ्ट केले आनी आयज आमी एक मोहीम केल्या की हांगा हायवे आसा आनी त्या कारणान हेवी व्हेकल मुवमेंट जाता। काही फास्ट मुवमेंटाक लागून थोडे गायो इंजर्ड जाता, कोणाचे शेपटी वता, कोणाचे पांय इंजर्ड जाता। सो ट्रकवालो किंवा टँकरवालो जेन्ना गाडी चलयता तेन्ना ताका दिसूंक जाय खंय ते गायो आसा म्हणून ते गळ्यान ताचे रिफ्लेक्टर घातला। हांगासरले आमचे स्थानीक भुरगे सगळे एकत्र येवन मांगरातले, काही निमाड्याचे, सड्या वयले, आमच्या बरोबर कावन्सिलर प्रजा मयेकर आसा, सचिन चौगले, अमय सेल, ते बरोबर तशेंच बाकीचे भुरगे जे आसात। सो सगळ्यांना एकत्र येवन एक मोटिवाचेर तांकां रक्षण करपाचें आनी तांच्या गळ्यान रिफ्लेक्टर बेल्ट घातल्या। सो ते कारण विजिबिलिटी हय विजिबिलिटीक लागून, कारण रातची एक एकदां लायट वता आनी ते कळना कशें आसता कितें आसता। सो दिसूंक जाय रिफ्लेक्टराच्या माध्यमातून कळटलें की हांगा बैल आसा किंवा गाडी आसा आनी आपूण ड्रायव्हिंग स्लो करपाक जाय। आमचे मुरगांव तालुका हे सगळ्यात व्हडले तालुका आहा आनी भटकी गिरो इतल्या प्रमाणात वाडलेले आहा। सो खंय तरी एक सरकारान आमी मागणी केल्या उपरांत कम्युनिटी कडेन अनेक जागे आसा, तांकां ग्रेजिंगाक लागूनय जागे आसा। सो कम्युनिटीन आपूण इनिशिएटीव तरी घेवन फुडें येवचें आनी ग्रेजिंगाक लागून बऱ्या इशू खातीर आनी बऱ्या कारणांक लागून ह्या जनावरांचो बरो ठिकाण लावचो आनी तांकां बरे देखरेख तेंची मेळची, खंय तरी कम्युनिटीन इनिशिएटीव घेवचो आनी तो जागो तेंच्या खातीर रिजर्व करून दवरचो।